तुका आराधन बापा, जीवन हे मोजे अर्पित तुका. तुका आराधन बापा, जीवन हे मोजे अर्पित तुका. तुका आराधन बापा, जीवन हे मोजे अर्पित तुका. महिमा तुका देता, स्तुती तुझे करता, भेसा तुझे माता करून प्रणाम. महिमा तुका देता, स्तुती तुझे करता, भेसा तुझे माता करून प्रणाम. तुका आराधन जेजू, काळी से मोजे स्वीकार कर जेजू. तुका आराधन जेजू, काळी से मोजे स्वीकार कर जेजू. तुका आराधन जेजू, काळी से मोजे स्वीकार कर जेजू. तुका आराधन जेजू, काळी से मोजे स्वीकार कर जेजू. अर्घा तुका दिता, ओडवीत तुझी गाता, काकुळ तुझी माता पायांक पडो. अर्घा तुका देता, ओडवीत तुझे गाता, काकुळ तुझे माता पाया पडो. तुका आराधनत्या, सर्वस्व मोजे भेटैतास. तुका आराधनात्म्या, सर्वस्व मोजे भेटैतावास. तुका आराधनत्या, सर्वस्व मोजे भेटैतास. तुका आराधनात्म्या, सर्वस्व मोजे भेटैतावास. नमन तुका करता, वंदन तुका करता, कृपा तुझी माता करूंक सेवा. नमन तुका करता, वंदन तुका करता, कृपा तुझे माता करू सेवा. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia. आज आम्ही ऐकले ते देवाचे उतर.
संवसारांत तुमकां कश्ट कंत बेजारे आसतलीच, पण म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळटलें. ह्या संवसारांत तुमकां कश्ट कंत बेजारे आसतलीच, पण म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळटलें म्हणटा जेस. देखून संवसारांत असल्या हर एकल्या कश्ट म्हणले, कंत म्हणले, बेजाऱ्या म्हणली, निरासपण म्हणलें, सलवणी म्हणली, एकसुरपण म्हणलें, एका ना एका काळार भोगूंक आसा. पूण जायतो लोक तसल्या परिस्थितींत हेने तेने हाका ताका हांकां तांकां सोदून धांवता. पण तुका आनी म्हाका आमकां आज एक वाट उक्ती जाल्या. तुजे कश्ट घेवन, तुजी कंत बेजाराय घेवन, तुजी पिडा शिडा घेवन, तुजी सलवणी घेवन वय येवंक जेजू सारशी. तशें आयिल्ल्यांक मात्र ताणें बसयलां जिवीत, विशय, समाधान, सुटका, सोडवण. देखून त्या स्वभावार्थान आमी आमचे कश्ट, आमचे गरजो आनी कितें आमकां जाय तें सकट घेवन जेसाचें येवया. ह्या घडये मात न्ही, ह्या फुडां आमच्या जिणेच्या पयनार ताका आमी सांगाता घेवन धैर्यान वय ताजो आदर आनी आशिर्वाद कृपा जोडून जियोंक आमी खुशी व्हरया आनी गावया. जिन्येच्या पैनर वासा, कष्टाच्या दोनीत वासा. जिन्येच्या पैनर वासा, कष्टाच्या दोनीत वासा. राख म्हाका पाव म्हाका संडीनाक म्हज्या जेजू. राख म्हाका पाव म्हाका संडीनाक म्हज्या जेजू. लारांती आपटेतात आपटेतात, कष्टांची मोडांती बेश्टयतात कश्टयतात. पंथींची लारांती आपटेतात आपटेतात, कष्टांची मोडांती बेश्टयतात कश्टयतात. मरणाची चिंता म्हाका कवजेनी हाडयतात, सलवणेची वाट म्हजे जिवीत सुरवाटा. जिन्येच्या पैनर वासा, कष्टाच्या दोनीत वासा. जिन्येच्या पैनर वासा, कष्टाच्या दोनीत वासा. राख म्हाका पाव म्हाका संडीनाक म्हज्या जेजू. राख म्हाका पाव म्हाका संडीनाक म्हज्या जेजू.
वोजे म्हाका धरनीक तें शेवटीता दुस्मानाची इजा म्हाका दीस रात सतयता वैनाचें वोजे म्हाका धरनीक तें शेवटीता दुस्मानाची इजा म्हाका दीस रात सतयता पोडाराचे खत म्हाका दोळे मोजे भिजयता शेजाऱ्याचो द्वेश म्हाका जाग्यार धांवडयता दुनियेच्या पैनारा वासा कश्टाच्या दोणीता वासा दुनियेच्या पैनारा वासा कष्टाच्या दोनीता वासा राग म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू राग म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू वाईटाची लस म्हाका तकली म्हजी भागयता अपराधाची शिक्षा म्हाका सर्वांतावन लिपयता वाईटाची लस म्हाका तकली म्हजी भागयता अपराधाची शिक्षा म्हाका सर्वांतावन लिपयता मोसराचे दिश्ट तांची बोरें करूंक काडयता लोकांची चीख म्हाका हरयेगडी रडयता दुनियेच्या पैनारा वासा कश्टाच्या दोणीता वासा दुनियेच्या पैनारा वासा कश्टाच्या दोणीता वासा राग म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू राग म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू राग म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू जायते बुटी आमच्या जिवितांत आमी आस्कारण सुस्कान रडोन रुदान करन विळाप करन खंयतींत बेजारांत जियेल्लीं आसा पण आज जेजून आमकां एक भरवसो दिला तुमचें दूख संतोशान बदलतलें म्हणून आनी ताणें आमकां तें रुजूय केलां कुर्साच्या मोरान तो मेलो भरादी खुरिस्तांनी वावयलो ताची केळकुळां जाली निंदा जाली केपड्यां जाल्यो सकडां मुखार वय ताका जर्मानीनी मारलो कांट्याचो मुकुट ताच्या मस्तकार चिंसून ताच्या तोंडात तिंपी उडोवन जायत्या लोकां मुखार ताका लज्जेक घालो अकमानाचे मोरान ताणें सोंसलें पण ताजे उपरांत जैत्यवंतो जालो महिमेवंतो जालो जिवंत तो उठलो सर्गार आजार देवाच्या उजव्याक देवाच्या महिमेन तो भागीदार जालो हे कश्ट ह्या संवसारांत जियेता पर्यंत मात्र म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें ते सदां काळ उरचे नात पूण तुजी सोसणीकाय वैदीक सोसणीकाय तुजो भावार्थ तुजो भरवसो तुजी पातयेनी मात्र न्ही
तू आपणायल्लो तो जेजूस सांगात तुका तुझ्या जिनेच्या पैनार सांगात देतलो, मात नाही राखतलो, सांभाळतलो, बुजयतलो, सलयतलो, धैर्य दितलो, तुझ्या हर एका गरजान तो तुका पावतलो. देखून जेजून परत परत सांगला, भिये नाका, भिये नाका. तुझ्या आकांता वेळा तू म्हाका उलो मारतना हांव तुका आयकतलो आनी ते सर वायटांतल्यान हांव तुका निवारतलो म्हणत. उदकांतल्यान चलतना तूं बुडचो न्हय, त्या उज्याच्यो जिबो तुका लासून घालच्यो नात. आपल्या उजव्या हातान जैतवंत हातान तो तुका उखलून धरतलो. देखून ह्या घडी तुजो भावार्थ, तुजो भरोसो, तुजी पातयेन, तुजो विश्वास जेजूचेर दवर. जेजून म्हणा, संवसारान तुमकां कश्ट आसतलेच, तुमी धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेला आनी म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो सहसंगती हांव तुमच्या लागीं उलयलां. देखून संवसारांत आसता पर्यंत कंत, बेजाराय, इराराय, निरासपण, एकसुरपण, सलवणी, पिडा, शिडा, दुस्मान, वैरी हें सकट आसतलेंच. पूण कोण जेजूच्या पांयां तळा, सिम्याव बरी, अन्ना बरी, ह्या दाविदा बरी, ह्या जाक्याव बरी, ह्या संवसाराचो त्याग करून सरारान देवान येवन जेजूक स्वागत करतात, तांकां बादशावी आसतली. जेजू ते तांकां जिवीत आसतले. देखून ह्या घडी परत जेजू आमकां बुजोवन दिता, धैर्य दिता, म्हणून भिये नाका. सदां काळ संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुजे सवे आसतलो म्हणा ताणें. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ ತಂದೆ ತಾಯಿ ಮರೆತರು ನಿನ್ನ ಮರೆಯನು ನಿನ್ನ ನಾನು ಗೆಳೆಯರು ನಿನ್ನ ಮರೆತರು ಚಿನ್ನ ಎಂದಿಗೂ ಮರೆಯನು ನಾನು ತಂದೆ ತಾಯಿ ಮರೆತರು ನಿನ್ನ ಮರೆಯನು ನಿನ್ನ ನಾನು ಗೆಳೆಯರು ನಿನ್ನ ಮರೆತರು ಚಿನ್ನ ಎಂದಿಗೂ ಮರೆಯನು ನಾನು ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ
ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಬಂದರು ನಿನಗೆ ಚಿಂತಿಸಬೇಡ ಮಗುವೆ, ಜೀವನ ಕೊಡುವ ರಕ್ಷಕ ನಾನು ಓಡುತ್ತ ಹತ್ತಿರ ಬರುವೆ. ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಬಂದರು ನಿನಗೆ ಚಿಂತಿಸಬೇಡ ಮಗುವೆ, ಜೀವನ ಕೊಡುವ ರಕ್ಷಕ ನಾನು ಓಡುತ್ತ ಹತ್ತಿರ ಬರುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ರೋಗ ಬಾಧ ಇದ್ದರು ನಿನಗೆ ಹೆದರದಿರು ನಾ ಮಗನೇ. ಚಿಂತೆಯ ತೊಲಗಿಸಿ ಸ್ವಾತನ ಕೊಡುವೆ, ನಂಬುತ್ತ ಬಾ ನನ್ನ ಬಳಿಗೆ. ರೋಗ ಬಾಧ ಇದ್ದರು ನಿನಗೆ ಹೆದರದಿರು ನಾ ಮಗನೇ. ಚಿಂತೆಯ ತೊಲಗಿಸಿ ಸ್ವಾತನ ಕೊಡುವೆ, ನಂಬುತ್ತ ಬಾ ನನ್ನ ಬಳಿಗೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. सगळे आमी आमच्या आमच्या जाग्यार बसया. आतां आमी मागोवंक वेता आमच्या सर्वांच्या सर गरजां खातीर. हांगा आशिल्ल्या आमच्या तशेंच आमच्या कुटुंबांत आसलेल्यांच्या आनी कोणाचो उडासकान आज आमी मागता तांच्या गरजां खातीर आतां आमी मागोवंक वेता. कित्याक जेजून सांगलां अजून पर्यंत म्हज्या नांवान तुमी मागलेलें ना, मागा खंडी जावन तुमकां मेळटलें, बोड्या तुमकां उक्तें जातलें, सदां तुमकां मेळटलें म्हणा. देखून आज तुजो म्हजो आमचो संतोश भरपूर करच्या खातीर ताणें आमकां ताज्या नांवान बापाक उलो मारूंक सांगलां. देखून भावार्थान ताका आमी उलो मारया आमच्या सर्वांच्या सर गरजां खातीर. प्रत्येक तरान सदांच जेजूक विश्वास रावच्या खातीर आनी हर एक फावटी आमचे कश्ट कंत बेजाराय घेवन जेजूची धांवन येवच्या खातीर. आनी ह्या एकवटान तावन केदिंगेस भायर वचनाशें सदांच दाखयले स्वयं फांटो एकवटलेल्या बरी सोम्याक चिटकोन आमी रावून जियोवच्या खातीर कितें गरज आसा वय ताजी कृपा आमी मागया. आनी हर एक मागणी आमी केल्या नंतर गावया आमी श्लोक. कश्टांतल्यान येया वजन वोवितल्यान येया दितलो विशय हांव तुमकां. कष्टांतल्यान येया वजन भोगतेल्यान येया दितलो विशय हांव तुमकां. कष्टांतल्यान येया वजन भोगतेल्यान येया दितलो विशय हांव तुमकां. आज जेजून म्हणलें तें उतार. तुमी आस्कान सुस्कान रडटल्यात पण तुमचें दूख संतोशान बदलतलें म्हणून. तुमच्या जिवितांत जाल्लीं थोडीं घडीत परत परत तुमच्या उगडासाक येवन तुमी आस्कान सुस्कान रडटात तर कोणाक कळीत नासतना वरें विंगड वय एकांत जाग्यार
एकसुरपणांत आसतना परत परत ती जाल्ली घडिता तुमच्या मतींत येवन तुमकां दोसता जाल्यार, तुमकां रडयता जाल्यार, रोदान करयता जाल्यार, ह्या तुमच्या तोळ्यान दुखां हाडयता जाल्यार, खंयचीं ती सुरवेरतां जाल्लीं घडिता अजुनूय तुमच्या मतींत उरल्यांत, काळजांत रोमल्यांत, तर ह्या घडये तें स तुमच्या तन खाडी जंय तर उबे रावात जेजूच्या नांवान. वय कितें आदीं कितें घडलां ताचो उडास खाडी नाकात म्हणटा देवाचें उतर. पुर्वी कितें घडलां तें तुमच्या उगडासाक हाडी नाकात म्हणटा देवाचें उतर. कितेंय आसा तुमच्या जिवितांत जाल्लें पयलें वय तें तुमकां परत परत तुमच्या उडासाक येताना तुमकां रडयता. ह्या आसकान सुस्कान तुमच्या दोळ्यान दुखां हाडयतात. तसलीं खंयचीं घडितां आसा तर ह्या घडये हाडा आनी दवरा. जांप्रो कोणें म्हणलीं उतरां, ह्या कोणें कितें तुमकां केल्लो विश्वासघात, कोणेंय तुमकां केल्लो अपमान, कोणाय मुखार हेरां मुखार तुमकां वय दुसऱ्यांनी लजेक घालां तर ह्या जांप्रो तुमी करिनातलें केलां म्हणून तुमचेर अपराध मांडला तर कसलीं तसलीं घडितां आसा जाल्यार ह्या घडये उबे रावात. कित्याक ते घाई घेवन तुमी जियेनाकात. जेजून आपल्या रक्ताच्या वारोवणे वरवीं आनी आपल्या घायां वरवीं आमचे घाई गूण केल्यात म्हणटा देवाचे उतर. देखून ह्या घडये तसो जेजू बापाक वय उलो मारता आनी आमकां आमच्या पथकाच्या बोक्सांनी जोड दिता. मात्र न्ही सर आमचे घाई वय तो निवारता. ताजे उतार धाडून ताणें आमकां बरें केलें म्हणून आमी आयकतालें. सकाळीं ताणें उतार धाडलां, तें उतार स्विकार केल्ल्यांक मतीक समाधान मेळ्ळां. मात न्ही आज आमकां वाट उक्ती जाल्या, आमचो भावार्थ घट जाला. देखून ह्या घडये त्या जेजूच्या नांवान बापाक आमी उलो मारया. सर्गीच्या आबो मोगळा बापा, ह्या स तुज्या भुरग्यांच्या मतीन कितें कंत आसता तुका कळीत आसा, बेजारी आसा तुका कळीत आसा, तांच्या जिवितांत जाल्लीं घडयेतां तुका कळीत आसात बापा. कितें तांकां परत परत तांच्या उडासाक येवन तांकां आस्कान सुस्कान रडयता, दुखां गळेशें करता तुका कळीत आसा बापा. ते सर वय ते सर घाई ह्या घडयेतून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमोल रक्तान धुवन काड बापा, धुवन काड आनी परत केदींगच तो उडास काडीन अशें ह्या पुढा संपूर्ण तरान तुज्या बसावण्यांचेर ह्या थंय तुज्या भुरग्यांनी तांचें जिवीत बांदून हाडूंक भावार्थान भरुश्यान पातें विश्वासपणान तुका उलो मारूंक मात तुजें उतार सत म्हूण मानून घेवन त्या उतरा प्रमाणे तुका मानवाची जिणी जियोंक. कोणेंय तांकां वायट केलां तर तांकां काळजाच्या गुंड्यातावन तांकां भोगसूंक. मात्र न्ही तुजे सवय आनी पेल्या सवय तांचो संबंध सरको करून घेवंक. कितें गरज आसा तुका कळीत आसा बापा. ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं दी तुजी कृपा, दाखय तुजी खाकळूत, दी तुजे वय तो पवित्र आत्म त्या वरवीं हेरांक भोगसूंक आनी फाटीं कितें फाटल्यान कितें घडलां तांच्या जिवितांत सगळें विसरोवन ह्या फुडा नव्या जिवितांत तुका सांगात घेवन तुज्या एकवटांत रावून जिवंक जशी कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Văzând poperea ei, Vitolo vișin autoca, Căștatele noieia. Văzând poperea noieia, Vitolo vișin autoca. सगळें बसात. कोणाक तुमच्या जिवितांत कोण तुमकां विसराल्यान म्हूण बघता. आवय या बापय, भाव या भयणी, या तुजो घोव या तुजी बायल, या तुजींच भुरगीं कोणी तशें आसा जाल्यार वय हांवें तांकां सगळ्या तांच्या जिवितांत कुमक केल्या, आदार दिला, सांगात दिला, जायते फावटी वय तांकां धैर्य दिलां. पूण आज ती म्हाका विसराल्यांत म्हूण कोणाक बघता तर तसलें आसा जाल्यार उबे रावा. आवय जावं दी, बापय जावं दी, भाव जावं दी, भयणी जावं दी, कोणाक तुमी कुमक केल्ली ती तांणी तुका विश्वासघात केला म्हूण बघता तर ती विसराल्या म्हूण तुका बघता. कार्य जालें वयस मेलो म्हणल्या भशेन वय तुवें केल्ले सर उपकार ते विसराल्यान म्हूण तुका बघता तर वय ना तांचे कडेन उपकार म्हूण वय तांचे गरजे खातीर मात्र तुजो फायदो कोणी जोडला म्हूण तुका बघता तर कोणी आसा तर उबे रावात. कित्याक आवय सांडीत, बापूय सांडीत, वय तुजी म्हणली तुका सांडटीत, तुजी इश्ट तुका सांडटीत, हांव तुका सांडचो ना म्हणा जेजून. देखून तुज्या इश्टांनी तुका सांडलां तर वय एका काळार तुजी इश्ट जावन आसली, आज तुजे विशयान कितें कितें सांगून आज कोणाची दुसऱ्यांची इश्टिण्यो जावन आज तुका तांणी कश्टार घाला म्हणून बघता जाल्यार उबे रावात ह्या घडी. कित्याक म्हळ्यार ह्या उपरांत वय जेजूची इश्टागात तुमी करची चड गरजेची, ताच्या एकवटांत रावचें तुमी गरजेचें.
ताच्या उतरा प्रमाणे जिवचे तुम्ही गरजेचे. देखून ह्या घडी आमी मागोंक वता, जेजू तुजी ती भासावणी आवय सांडीत बापोय सांडीत हांव तुमकां सांडचोना म्हण तुवें सांगलां जेजू. वय तुमचें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर हांवें बरयलां म्हण सांगलां जेजू. देखून ह्या घडये हीं भुरगीं कोण उबे रावल्यांत तांकां तुजो सांगात दी. कोणें तांकां वय विश्वासघात केला वय तांकां तूं बक्षी जेजू. ह्या फुडां तुजे कडेन इश्टाघात करून जिवंक ह्या तुज्या भुरग्यांक वाट दाखयत जेजू. तुजेर विश्वास दवरूंक, तुजेर पातयेनी दवरूंक, संपूर्ण तरान तुज्या हातांत पडोवंक ह्या तुज्या भुरग्यांक कृपा दी जेजू. वय ह्या फुडां केदींकच संवसाराच्या हातांत पडनाशें, ह्या मनशांच्या हातांत पडनाशें, ह्या कोणाकच तुका दिवचो तो स्थान मान ह्या संवसारांतल्या मनशाक कोणाकच दिनासतना वय संपूर्ण तरान सगळ्या काळजां मनान सत्यान आत्म्यान तुजो मोग करन तुजो आदार आनी आशिर्वाद कृपा जणूक ह्या तुज्या भुरग्यांक वय तुजो आदार दी म्हणून मागता हांव बापा. ह्या तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल बापा. पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तांकां धवर वय बापा. सो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो मोग तांणी भोगूंक आनी तो आपणाक तूं तांकां वाट उक्ती कर बापा. आनी तुका तांणी विश्वासी रावंक प्रामाणीकपणान जियोंक त्या वरीं तुजो भरपूर आदार आनी आशिर्वाद कृपा जोडूंक तूं तांकां वाट उक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. कष्टांतल्यान येया वचन भोगतेल्यान येया दितलो विशेष हांव तुमकां. कष्टांतल्यान येया वचन भोगतेल्यान येया दितलो विशेष हांव तुमकां. उबे रावलीं सगळीं बसात. हर एकल्यानी दोळे धांपूनच बसचें आनी उबे रावल्या वेळार दोळे धांपूनच उबे रावचे. कोण उबे रावल्यान म्हूण पळोवंक वचनाकात. ह्या घडये कोणाच्या जिवितांत कश्ट आसात म्हूण बघता तुमकां. जैतो तुमच्या जिवितांत वर्तो नश्ट जाला म्हूण बघता. सबार रितीनी ती मात्र उबी रावात. कश्ट आसली विविध तरेचे कश्ट. वय जावं पुरो काम करच्या कडेन कश्ट, ह्या कुटुंबांत कश्ट, ह्या शेजारा कश्ट, ह्या सैऱ्या दैऱ्यामध्ये ह्या कश्ट तुज्याच जिवितांत घडिल्ल्या त्या संगती विशयांत ह्या भेंगी बिरांगी कावदी आकांगी कसले कश्ट तुजे ते आसात. कित्याक कश्टांतलो न्ही हे वजन वोवितलो न्ही हे आमळान जेजून कसले कश्ट कनियन तुजें वजन कनियन तूं आसाय ते तुका कळीत आसा. त्या खातीर उबे राव. वय तुज्या जिवितांत जायतो तुका नश्ट जाला तर सबार रितीनी पयशांत मात न्ही तुज्या संबंदांत तुवें दाखयल्या त्या मोगांत ह्या उपकारी मनांत जायतो नश्ट तुका जायत्यांनी केला तुका भोगता तर आज तुका वय मुखार येवंक सोडूना. कोणी आड रावल्यात म्हणून अडकळ जाल्यात म्हणून तुका भोगता तर तसल्या कश्टां खातीर तुवें उबे रावयेत. ह्या तुज्या जिवितांत जावं पुरो आनी मुखार असले अडखळ येवचे आसात, असले कश्ट येवचे आसात म्हणल्यार भिरांत आसा जाल्यार उबे राव. कित्याक म्हळ्यार ते सर कश्ट तुजे तोंड पयस करूंक शकता जेजू. तुजें वजें हाळू करूंक जाता जेजू. तुका खरो विशय दिवंक शकता जेजू. ते खंयचेय तुका कश्ट आसात म्हूण तुका भोगतात तर ह्या घडये उबे राव जेजूच्या नांवान. आनी मागता आमी बापा लागीं वय बापा ही सर तुजी भुरगीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताका सत मानून ताका स्विकार करून ताच्या उतरांचेर जिवीत बांदून हाडून ह्या फुडां तुका वय विश्वासी रावंक ती खुशी व्हरतात. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतरच तुवें म्हळें संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच म्हणून आसात सगळ्यांक आसात. पूण हीं भुरगीं तांचे कश्ट घेवन तांचे कंत घेवन बेजाराय घेवन तांचें वजें घेवन तांचो भर घेवन उबी आसात बापा. तुका कळीत आसात तांची मनां कितलीं कश्टांत आसात. ह्या तांची भोगणां कसले कश्ट अनुभव करनासा. ह्या तांच्या कुडीक कसले कश्ट तांकां खंयच्या रुपार दोशी दिवन आसात. तुका कळीत आसात बापा. तांच्या कश्ट आखांता वेळार वय ती सलवल्ल्या वेळार तांच्या अक्षरपणांत निरासपणांत ती देदस्पर जावन जियेत आसतना बापा तुजो आदार तांकां तूं दी. तुजो सांगात तूं तांकां दी. तुज्या उतरान तूं तांकां धैर्य दी. वय त्या कश्टांत भायर येवंक तूं तांकां वाट दाखय बापा. तुज्या उतरां वरवींच
वय तुजी कुशीतून तांकां कळीत कर, तुज्या योजनांतून तांकां भरती कर, आनी ह्या फुडें संपूर्ण तरान तांचो भावार्थ बरसपाचो विश्वास तुजेर दवरून जियोंक आनी तुजे सशेन धांवन येवंक, कित्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आपोवणें दिलां. कश्टांतल्यान हे वजन वयतल्यान हे दितलो विशय हांव तुमकां म्हणून ह्या भुरग्यांक जाय तो विशय तूं दी बापा. वय तांच्या मतीन शांती समाधान, तांच्या काळजांत संतोष उल्हास, तांच्या कुडीक भलायकी आनी तांच्या जिवितांत भरपूर आनंद उल्हास वय बापा ह्या घडयेतून तांकां फावो कर म्हणून आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Cristiano yeya, Vasan Bocteliano yeya, Vitolo Vishir Autumka, Cristiano yeya, Vasan Bocteliano yeya, Vitolo Vishir Autumka. सगळे बसात. हांव आयलां पातक्यां खातीर न्ही भाग्यवंतां खातीर म्हणालो जेसू. पातकांचो भर तुमच्या तें आसा म्हूण तुमकां भोगता तर उबे रावात, दोळे धांपून उबे रावात. चिंतनांनी, शब्दांनी, भोगनांनी, करण्यांनी केल्लीं पातकां, दोळ्यांच्या दिश्टीन केल्लीं पातकां, आयकून केल्लीं पातकां, हेरांच्यो खोडीकाण उलोवन केल्लीं, चाडयो सांगून ह्या खबऱ्यो करून केल्लीं पातकां, ह्या हेरांतय सुकी दाखोवन केल्लीं पातकां, हेरांच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक पळोवन आमच्या दोळ्यांतलें वय तें आडें लिपोवन दवरूंक पळयल्लीं तीं पातकां. मात न्ही रागा रुपार, हग्या रुपार, गर्वा रुपार, हंकारा रुपार, स्वार्था रुपार, फारीकपणा रुपार, नाबोगसाण्या रुपार, मोसरा रुपार, तशेंच फटी मारून गे, सोरून गे, वायटा धरून गे आनी वायट संवयां वरवीं गे, वायट इश्टागती वरवीं गे, वय देवा विरोध आनी पेल्या विरोधान तुमच्या स्कुडी विरोध आदारलेलीं खंयचीं पातकां तुमच्या उडासाक येतात उबे रावात. कित्याक देवाच्या उतर सांगता नितीवंत म्हणल्यार एकलोय ना, सकड मनीस सुकोवन पडल्यात, एकलोय ना. जेजूक से बरें आमेस्त्री म्हणटा म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय म्हणालो जेजू. बरो म्हणल्यार एकलोच देव. देखून आमी आदारलेलीं पुराय सगळीं पातकां ह्या दिसा ह्या घडये देवान बक्षीस तर वय उबे रावात. तुमची पातकां देवा म्हाका वळखून घेयात, मौनपणी वळखून घेयात. वय हांवेच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडीत हांव ही घडी पर्यंत आदारलेलीं सर पातकां देवा विरोध आनी पेल्या विरोध, तुमच्या स्कुडी विरोध, वय सभार पोटी ना समजून गिन्यानाच्या अभावा वरवीं देवाच्या उतरांची जानवाय नातलेल्या वरवीं आमी फोटोवन पडोवन आदारलेलीं पातकां जायतीं आसात. देखून ह्या घडी कालतेपणी आमी ती स्विकार करता तर आमी खंडीत बोगसाण्यान जोडटा. वय विश्वासी देव आमची पातकां बोगसून आमकां सर पातकांतलें निवारतलो म्हणटा देवाचें उतर. देखून ह्या घडी बापा वय तूं मनीस संवसाराक आयलो आमचे खातीर, पातक्यां खातीर, आमची पातकां धुवन काडच्या खातीर आनी आमकां परत तुजीं भुरगीं जावन तुवें आमकां स्विकार करच्या खातीर. तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ताच्या रक्ताच्या वारवणे वरवीं आमची पातकां तुवें धुवन काडलें बापा. आनी खंयचीं तीं उरल्यां तर आमी तुज्या मुखार उबीं आसूं बापा. वय हांवेच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडीत हांव ही घडी पर्यंत आमी आदारलेलीं खंयचीं पातकां आमच्या थंय उरल्यां तर बापा, ह्या पातकाचें खत आमच्या थंय उरलां तर बापा. वय आई बाबेन कातावीन निश्कळंक निर्दोशी वय जावन आसता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमोल्य रक्तान परत आमकां तकलेच्या माथ्यांत आनी पांयांच्या तळा धुवन काड बापा. आनी आमकां वय परत तूं पवित्र कर, आमकां भाग्यवंत कर, आमकां तूं निश्कळंक कर, आमकां निर्दोशी कर. परत वय तुजी भुरगीं जावंक आमच्या थंय मनांत काळजां कुडींत आत्म्यांत संपूर्ण तरान तुज्या उतरान आमकां सवरून भेंडून नितळ कर बापा. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याक आमच्या थंय येवंक वय तूं आमकां तयार कर बापा. त्या वरवीं आमी परत तुजीं भुरगीं जावन जियोंक, तुज्या एकवटान जियोंक, तुज्या उजवाडांत जियोंक, वय आमच्या सगळ्या काळजां मनान सक्तीन आत्म्यान तुजो मोखन जियोंक जशी कृपानी आदरणी आशिर्वाद आमकां सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Cristiano yeya, Vasan Bocteliano yeya, Vitolo Vishir Autumka, Cristiano yeya, Vasan Bocteliano yeya, Vitolo Vishir Autumka. सगळीं बसात. आतां कोणाच्या कुडीक संबंद जाल्ली पिडा आसा,
कुडीच्या बैल्या विस्व्यांची या भितरल्या विस्व्यांची तकलेच्या माथ्यातून पायांच्या तळापर्यंत कोणा ते कसले पिडा आसा तर उबे रावात. वैजसो वैज आमकां आसा, रायांसो राय धनयासो धनी आमकां आसा. वरते मोल दिवन ताजें दायज जावन आमकां स्विकार केल्लो आसा. खंडी जावन आमचो खरो शिक्षक मेस्त्री आमकां आसा. ताका तुजें तें म्हजें तें आमचें तें कितें उणेंपण आसा म्हणलें कळीत आसा. देखून तुमच्या कुडीन कसली पिडा आसा तर उबे रावा ह्या घडये. वय आज जावं पर आमच्या पातकावरीन ती पिडा आयल्या तर पातकांच्या बॉक्सांनी आतां आमी जोडून घेतलें. ह्या देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर ती पिडा आसा जाल्यार वय त्या पिडेंतच आमी देवाक जाणा जावंक ताणें आमकां हांगा येवंक अवकाश करून दिला. तें उतर आमकां ताका वळखूंक ताणें आमकां अवकाश करून दिला. मादनी खालतेपणान ती पिडा स्विकार करूंक ताणें आमकां अवकाश करून दिला. वय देवाक आमी विरोध वचनासतना ताचे विरोध पुरपूर नासतना ह्या ताका आमी गुन्यांवकार करिनासतना आमी वय आसोन म्हणल्यार बरी संतोशान म्हणल्यार बरी स्विकार करता जाल्यार वय आमच्या पथकां खातीर आनी आमच्या भाव भयणीच्या पथकां खातीर हे कश्ट हांव सोंसता, ही पिडा हांव सोंसता म्हणून तुमी खरेंच वय खालतेपणान ही पिडा घेवन तुमी जेजूचे आयल्यात. वय तर ह्या घडये आतां आमी उलो मारूंक येता हांव जेजूच्या नांवान बापाक. वय बापा वय सबार काळतो न्ही भुरगीं ह्या नानांतर तराच्या पिड्यान ती वळवळोन आसात बापा तुका कळीत आसा. पूण आज ती तुजे सरशें आयल्यांत, तुका वळखोन ती आयल्यांत. वय तुजे सरशें आयल्यात, तुजें उतार सत मानून ती आयल्यांत. वय तुजें उतार धाडून तुवें तांकां गूण केलें म्हूण तुजें उतार सांगता. खंयचो आलो पालो तांकां गूण करूंक शकना. गूण करतात केवल तुजें उतारच म्हूण तुजें उतार सांगता. मान्न तुजे उपादेश पालतेल्यांचेर कसलीच मारेकार पिडा तूं येवंक दिनाय म्हूण तुजें उतार सांगता बापा. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या घाया वरवीं आमचे घाय तूं गूण करता म्हूण तुजें उतार सांगता बापा. मात न्ही ह्या भुरग्यांक वय आज कित्याक ती पिडा आयल्या म्हणलें तुज्या उतरां मारिपात तुवें दाखोवन दिलां. खालतेपणान तांची ते उणेपण घे, पथकां घे आनी कितें तांचे वय वायट आसा सगळें तांणी स्विकार केलां बापा. देखून तुजी खाकळू तूं तांकां दाखय. बिरमोतीची दिश्ट तूं तांचेर घाल. वयजांच्या वयस जा. वय तुजें उतार तूं धाड आनी ह्या स तुज्या भुरग्यांची पिडा तूं घूण कर. तकलेच्या माथ्यातान पांयाच्या थळा पर्यंत तुजे पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान तूं तांकां धुवन काड. ताच्या घाया वरवीं तांच्या कुडीच्या भायल्या विस्व्यांच्या आनी भितरल्या विस्व्यांचे कितें घाय आसात तर तुमचो वेगळीच ते घूण कर बापा. मात न्ही तुजी कृपा तांचें तें वाळोवन दी. तकलेच्या माथ्यातान पांयाच्या थळापर्यंत कुडीन कसली अस्कत काय आसा ती संपूर्ण तरान तांचे तान पयस सरोन दी. सुटसुटीत ती जावन दी, उर्बेन ती भरोवन दी आनी आज तावन बऱ्या भलायकेंत आसोन तुजी सेवा करूंक, तुजी स्तुती करूंक आनी तुमचे जशी धांवून येवंक जशी कृपा आनी आदर आनी आशिर्वाद तूं तांकां दिवन कुडीची संपूर्ण कांयची बरी भलायकी ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Costagliano yeya Vosas Costagliano yeya Ditolo Vishir Automka Costagliano yeya Vosas Costagliano yeya Ditolo Vishir Automka. सगळें बसात. ह्या घडये कोणाक रिणाचें वजें आसा, ह्या दुस्मानाची इजा आसा, ह्या फुडाराची खंत आसा ती उबी रावात. मुखार कितें घडटलें म्हणलें खंत तुमकां दोस्ता गी. ह्या कोणी दुस्मान तुमच्या कुटुंबा भितर शेजारा ह्या सैऱ्या मदें ह्या इश्टा मदें ह्या वाड्यांत या गजेंत ह्या समाजेंत कोणी दुस्मान तुमकां खंयच्याय रितीन वैद वस्तात गी. खंयचे तक्रार आसात गी, जाग्याचे तक्रार म्हणी आसात गी. भावा मदें भाव भयणी मदें उबे रावात. ह्या घडी ह्या खंयचे रीण काडिल्लें फारीक करूंक वय जायतें आसा तर उबे रावात. काडिल्लें रीण आसा वय EMI भरूंक आसा पूण आतां मोलां सडल्यांत. वय दिसपरचो ग्रास सोडूंक कोणाक कश्ट आसा म्हणलें आसा जाल्यार उबे रावा. सारकें काम ना, सारको सांबाळ मेळना. वय दिसपरचो ग्रास सोडूंक कोणाक कश्ट आसा जाल्यार, कुटुंबाचो पोस करूंक कोणाक कश्ट आसा जाल्यार ह्या घडये उबे रावया. कसलें वजें तें तुमकां दोस्ता. वय कोणाचो द्वेश आसा जाल्यार वो तो ती तुजो द्वेश करतात म्हूण तुका बगता जाल्यार उबे रावा. आज तो द्वेश काडूंक जेजू खुशी व्हरता. तुजें वजें हाळू करूंक जेजू खुशी व्हरता. तुजें रीण फारीक करूंक तुका वाट दाखोवंक तो खुशी व्हरता. तुज्या दुस्मानाक तुजे तान पयस करूंक तो खुशी व्हरता. मात न्ही आनी कितें तुका फुडाराची खंत आसा जाल्यार वय बरो फुडार तुजे खातीर तो तयार करूंक खुशी व्हरता. देखून ह्या सर गरजां खातीर वय आतां आमी मागोवंक वेता. वय जेजू ही सर भुरगीं तुज्या नांवान ती उबी रावल्यांत. बापा लागीं आमी उलो मारता. बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तो आयलो ह्या संवसाराक सोमीन जावन सोडवनदार जावन सुटका दिवंक सोडवून दिवंक
थारोक जावन थारान हाडूंक देखून बापा कसले हांव आनी तूं कश्टांत आसात कसलें वजें घेवन आसात रिणाचें वजें घे या दुस्मानाचो द्वेश घे या पुडाराची कंत घे या आनी कितें तांकां दोस्ता आनी कोणाचो द्वेश घे कोणा वरवीं भुरगीं कश्ट जाता तुका कळीत आसा बापा हो सगळो भर हें सगळें वजें तांचे तावन हाडू कर बापा कोणाय वरवीं तांकां कांयच उपाद्र जायनाशें कोणेय तांकां लागीं येवन तांकां वय खंत बेजार तांच्या जिवितांत हाडिनाशें ह्या फळां तुजें सवें तुजे एकवटांत रावन मोगांत जिवन उजवाडांत चलोवन तुज्या उतरांचेर तांचें जिवीत बांदून हाडूंक वय भवाडतान वर्सां पाती विश्वासपणान तुका उलोवमान तुजो आदार आनी आशिर्वाद कुरपा जडूंक ह्या तुज्या भुरग्यांक ह्या सगळे तुजी वाट दाखय म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Costanteliano yeya Vozes Panteliano yeya Bidolo Vishem Autokra Costanteliano yeya Vozes Panteliano yeya Bidolo Vishem Autokra सगळे बसात या घडये कोण तांच्या कुटुंबा खातीर मागोवंक खुशी व्हरतात उबे रावात तुमच्या कुटुंबांतल्या तुमच्या भावां भयण्यां खातीर या तुमच्या भुरग्यां खातीर या तुज्या घोवा खातीर बायले खातीर तुज्या कुटुंबा खातीर कोण मागोवंक खुशी व्हरतात कितें मागोवंक खुशी व्हरतात कुटाम जावन हांगा येजे म्हणून गी सगळ्या कुटुंबान जेजूक वळखास म्हणून गी आनी की भावार्थान वर्सां पाती विश्वासपणांत थीर आसान सांबाळजे म्हणून गी ह्या कुटुंबांतल्या सांद्यांतय आनी की भक्त भावार्थ पातीन विश्वास वाडा जाय सडा जाय म्हणून गी कितें तुमी तुमच्या कुटुंबांत असलेल्या भावा भयण्यां खातीर मागूंक खुशी व्हरतात माऊनपणी मागा जेजूच्या नांवान बापा लागीं कित्याक ताणें सांगलां म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागा तो तुमकां दितलो म्हणून देखून ह्या घडये वय बापा ही सर कुटुंबां तुका समर्पीत जातात बापा ती आशेतात खुशी व्हरतात सगळें कुटाम सांगा तुज्या पांयां ताळी येयचें म्हणून तुका वळखा जाय म्हणून तुका जाणां जायचें म्हणून वय तांकां दिल्या देण्या मुखार तुज्या सेवेंतांनी भागीदार जायचें म्हणून मात न्ही तुजी वडवीकतांनी उलयचें म्हणून तुजी किर्तीतांनी गजयचें म्हणून तुजी स्तुतीतांनी करी जाय म्हणून बापा ही स तुजी भुरगीं अत्रेकतात आशेतात दानेतात भुकेतात ताचें सगळें कुटाम जावन जोशवाच्या कुटुंबा बरी हांगातांनी हजर जायचे म्हणून मात न्ही एका दिसाक न्ही हर एक घडी कुटुंबांत तांणी सांगाता मेळचें म्हणून वय तुजें उतार वाचून वय तुजी खुशी तांणी पाळली जाय म्हणून कुटुंबांतल्या सर्वांक तांचें तें भक्तीपण पवित्रपण भाग्यवंतपण वाडा जाय आनी सडा जाय म्हणून तांच्या भुरग्यांनी पयलो स्थानमान वय तुका दी जाय म्हणून सगळ्या काळजान म्हणून सगळ्यान आत्म्यान तुज्या आराधन तांणी करी जाय म्हणून ही सर वय कालती मागणी तुज्या पांयां तळे आमी हाडून येता बापा ह्या सर तुज्या भुरग्यांची कालती मागणी तूं स्विकार कर ह्या सर कुटुंबांचेर तुजो आशिर्वाद घाल परवां पेंतेकोस्ताच्या त्या परबेच्या वेळार 3 दीस कुठाम जावन हांगा येवंक तूं तांकां वाटूक कर बापा महात्म्यान आज ती कितें मागतात कुटुंबान सांगाता मेळोंक गी सांगाता मागोवंक गी सांगाता स्तुती करूंक गी ह्या हांगासर सांगाता येवंक गी ह्या कितें ती ह्या कडेन मागोवन आसात भुरग्यांनी तांची वायट संवय सांडून वय बरी वाट धरी जाय म्हणून गी ह्या वायट इश्टाका सोडून तुजी इश्टाका तांणी करी जाय म्हणून गी ह्या भुरग्यांचें कितें ते मतींत वय चिंतना आसात कितें तुका माऊनपणी ती कळीत करता तुका सगळें कळीत जाता बापा देखून ह्या सर्वांची सर मागणी तूं स्विकार कर ह्या घडये आनी कोणा खातीर ती मागता तांचे तुजो आशिर्वाद घाल आनी हो सर गरज तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुज्या पांयां तळे हाडटा आमच्या सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल तुज्या पुता जेजू समें आमकां एकवटीत दवर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Costanteliano yeya Vozes Panteliano yeya Bidolo Vishem Autokra Costanteliano yeya Vozes Panteliano yeya Bidolo Vishem Autokra सगळे बसात कोण आतां खुशी व्हरतात पवित्र पुस्तकाची जानवाय सडीत मापान जोडूंक मात्र न्ही तें पवित्र पुस्तक वाचून वाचून तुमचो भावार्थ वाडोवंक आनी सडोवंक मात न्ही त्या भावार्थाक साक्षावन जियोंक आनी तुमकां मेळिल्ल्या देण्या मुखांत सेवेंत भरते जावंक ह्या आनी की सड आनी देवाच्या उतरांची जानवाय जोडून ती स्वार्थ प्रगट करूंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात
वैविश्य ताने कुशीवरची तुम्ही पूण ह्या घडी आमकांच आमी समर्पीत जावया ताच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर ताच्या येवजनान भरती जावं कोण कुशी व्हरतात उबे रावात खालतेपणान उबे रावात वय कोणाक तो विंचता कित्या खातीर विंचता तें ताका सोडया पूण तुमची खुशी बापा खुशी व्हरताय तर वय तुज्या सेवेन तूं म्हाका भागीदार कर म्हणून वय तूं खुशी व्हरताय तर आनी चड चड तुज्या उतरांची जन्मय म्हाका दी म्हणून वय बापा कितें लिपोन आसा तें गुट सता मिस्तेर म्हाका कळीत कर म्हणून कितें म्हाका कळीत जालां तें हेरांक धैर्यान हांवें परगट करून म्हाका कृपा दी म्हणून महात्मे आमकां सर्वांक भावार्थांत एकवटीत दवर म्हणून म्हजो भावार्थ वाडे आनी चड त्या भावार्थाक साक्ष जावंक आनी त्या भावार्थाची साक्ष धैर्यान दिवंक म्हाका कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद दी म्हणून ह्या घडये बापा लागीं आमी मागया वय बापा ह्या सगळ्या भुरग्यांची तान बूक तुका कितें कळीत आसा बापा कितें ती खुशी व्हरतात कितें ती मागतात कितें तांकां गरज आसा वय बापा ह्या घडये तूं तांकां फावो कर बापा वय भावार्थांचो वाडे आनी चडय तुज्या पवित्र पुस्तकाची जन्मय तांचे ती वाडे आनी चडय मात न्ही ती जन्मय तांणी जो स्विकार केल्या पावना ती जन्म हेरांक दिवची ती वाट तूं तांकां उक्ती कर बापा त्या भावार्थाक साक्ष दिवंक तूं तांकां अवकाश कर दी बापा मात्र न्ही त्या भावार्था वरवीं तुज्या त्या पवित्र पुस्तकाच्या जन्माया वरवीं आनी चड आनी तुका लागीं सरूंक तुज्या एकवटांत जिवंक तुज्या उजवाडांत चलोवंक तो मोग आपणावंक त्या मोगाक वय रुजवात जावन जिवंक जाय अशी कृपा आनी आदार आशिर्वाद ह्या स तुज्या भुरग्यांक दी बापा कितें ह्या घडी ती मौनपणी मागता तुका कळीत आसा तांचे मागणे तूं स्विकार कर आनी तुजी खुशी वय तर कितें तुका महिमा हाडटा ह्या भुरग्यां मारिपात तें करूंक ह्या स तुज्या भुरग्यांक वाट उक्ती खर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. दितलो विशेष हांव तुमकां कश्टांतल्यान येया वचन भोगतेल्यान येया दितलो विशेष हांव तुमकां. आतां सगळीं बसतात निमाणे येवच्या हप्त्यान जावचे 3 दिसांच्या रित्रेन जायत्या लोकांनी हांगासर हजर आसा जंय म्हणून तशें येवच्या म्हयन्यान जावचे ती भितरले पेकोनी रेतेरेन ती जायत्यांनी भाग घे जंय म्हणून कोण हांगा सेवेंत आसलीं हांगा येवन 7 जाणां जाल्लीं गेल्या आनी तांणी फाटीं ये जंय म्हणून ह्या तुमच्या खासगी इराद्या खातीर खंयचो इरादो तुमकां आसा तर त्या इराद्या खातीर मागोवंक ह्या घडये उबे रावात बापा आमी खुशी व्हरता एक गवळी एक हिंड जायचे सकडांनी तुका खऱ्या निजा देवाक वळखा जाय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडून धार्मण स्विकार करी जाय पवित्र आत्म्या द्वारी वो एकवट आमकां लाभ जाय म्हणून आमी आशेता बापा देखून येवच्या हप्त्यांत 3 दिसांक व्हडा संख्यान त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मुखांत जायत्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या पुता जेजूच्या एकवटान तूं हाड बापा मात येवच्या म्हयन्यान जावची ती वय भितरले पेकोनी रेतेर जायत्यांक जिवीत जोडची गरज आसा बापा जीव हर एकल्या तें आसा पूण जिवीत ना तुज्या पुता जेजू तें जिवीत जोडूंक वय तुवें करलेलो वो अवकाश जायत्यांनी वय ताजो उपाय करच्या खातीर येवच्या म्हयन्यान जावच्या त्या वय भितरली पेकोनी इनरी लिंग रिट्रीटाक जायत्या लोकांक हांगासर येवंक तूं वाट उक्ती कर बापा मात्र न्ही कोण हांगा तुका वळखून तुजे तान पयस गेल्या तांणी बेगीनच तुजे सशी फाटीं येवंक कोण सेवेंत आसलें तांणी परत त्या सेवेंत परत वय उर्बेन उमेदीन तुज्या सेवेंत तुज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वय परत तुज्या सेवेंत भरती जावंक आनी कितें ही तुजी भुरगीं वय तांच्या खासगी इराद्या खातीर मागोवन आसात तुका कळीत आसा बापा तांचे हर एकल्याची मागणी तुज्या पांयांतळ आमी हाडटा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांचेर सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल आनी ही आमची सर कालती मागणी तूं स्विकार कर आनी तुज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर आमी सगळ्यांनी एका मोनाची जावन वावर करूंक जाय अशी कृपा आदार आनी आशिर्वाद तूं आमकां दी म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. कश्टांतल्यान येया वचन भोगतेल्यान येया दितलो विशेष हांव तुमकां कश्टांतल्यान येया वचन भोगतेल्यान येया दितलो विशेष हांव तुमकां. सगळ्या आमी दिंबी घालया बापा पोता पवित्र आत्म्या सगळ्या काळजान मना सक्त्यान आत्म्याक आराधन करया आमी केल्ल्या सर मागण्याचेर गरजांचेर ताजो आशिर्वाद मागया आनी गावया.
तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्वात वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हवरी एकल्याचेर कोणा सुगडास कान हांगासर आमी मागलें तांचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगासरी येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची ओळखा सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर